पयलीं म्हणल्यार आयज 15 ऑगस्ट सगळ्यांक हॅपी इंडिपेंडन्स डे. सो पयलीं म्हळ्यार म्हाका हांगा स्कुलान येवन इतलें बरें दिसलें, कित्याक वेन वी वर इन गार्डन आय वॉज स्टडींग गार्डन जेन्ना आमी कॉम्पिटिशनाक येताले तेन्ना हांगा खुबशीं कॉम्पिटिशनां हांवें अटेंड केल्या. सम essay writing competition, elocution. So nice feeling after many years and coming to the premises. Even though भायल्यान वतना पळयता बिल्डिंग, तो चड वेळ घेना, कित्याक कॅम्पाक लोक सकाळच्यान आयल्या, फास्टिंग शुगर तांची आमी केल्या आनी ECG बी केल्या. सो चड वेळ उलयना, फक्त 5 मिनटां. सो पयली सुवातेर मिस्टर रोहन देसाय इनिशिएटीव हांचे हांव अभिनंदन करता. तांची सगळी टीम, गितेश शिरोडकर आनी बाकीचे सगळे तांचे व्हॉलंटियर्स, हरीश बाब, सगळे हांव तांकां खूब फॉलो करता. दे आर डुईंग लॉट ऑफ एक्टिविटीज. आनी तातूंत भितर ही सामकी इम्पॉर्टंट अशें म्हाका जाल्यार दिसता. हांव दोतोर म्हणून अशें न्ही, पूण आरोग्यम धनसंपदा. सो आरोग्य बरें आसलें जाल्यार आमी कितेंय करपाक शकतात. सो ताजे परत एकदा रोहन बाबाचें हांव अभिनंदन करता की ताणें सगळो फुडाकार घेवन हो इतलो व्हडलो कॅम्प आयोजीत केलो आनी आमचें सहाय ताका सदांच आसतलें. सो हे कॅम्पाक आमी डायबिटीज चॅक करतात, हार्ट चॅक करतात, आय स्पेशलिस्ट आयल्या, ऑप्टिशियन्स आयल्या, फिजिओथेरपिस्ट, सर्जन इज ऑन द वे बिकॉज एक एमर्जन्सी एपेंडिसेक्टमी आशिल्ली रातची मिडनायट, तो भायर सरला. आय डॉक्टरूय भायर सरला आनी आयुर्वेदीक डॉक्टर आसा, डॉक्टर मंदार आसा, डॉक्टर अनुराधा. सो सगळे लोकां कडेन मागता की मातसो टायम लागतलो, मातशें रावचें पडटलें लायनीन, पूण सगळ्यांचे आमी टेस्ट करतले. आनी एक गजाल म्हणल्यार जे लोकांचे ECG सारके ना, तांकां स्ट्रेस टेस्ट जावं इको करपाची गरज आसा, तांचे आमी इको आनी स्ट्रेस टेस्ट फॉर फ्री कुडचड्यार म्हणजे क्लिनिकान करतले. फक्त एज पर द गव्हर्मेंट रुल्स ते मशीन पोर्टेबल ना, ताका कलेक्टराची परमिशन घेवन लॉट ऑफ थिंग्स आर देर, म्हणून ते मशीन हांगा हाडपाक मेळना इको. पूण सगळे पेशंटाचे इको आनी स्ट्रेस टेस्ट फॉर फ्री आमी करतले. आनी ताज्या मुखार पासून जर कितें तांकां प्रोसिजर जाय दॅट ऑल्सो आय विल टेक पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी विथ द गायडन्स ऑफ मिस्टर रोहन देसाय. दॅट आमी हो कॅम्प असो न्ही की बाबा आयचो दीस जालो मागीर फाल्यां तुमी तुमचें पळोवपाचें अशें न्ही. जे लोकांक कितें दुयेंस मेळटा तांकां आमी फॉलोअप करतले. सो परत एकदा सगळ्यांचें अभिनंदन करता. अलका मॅडमीचे आभार मानता. आमी पळयतात की तुजो रोहन देसाय इनिशिएटीव खातीर तूं वेगवेगळे जे समाजकार्य आसा तें करीत आसा आनी आयज एक असो 15 ऑगस्टा दिसा तूं एक मेगा मेडिकल कॅम्प दवरिल्लो आसा. हाचे फाटले हें कशें येता? पयले सुवातेर हांव सगळ्याक गोंयकाराक, सगळे आमचे कुडचडकार भाव भयण आसा तांकां सगळ्यांक स्वातंत्र्य दिनाच्यो परबी दिता. आयज रोहन देसाय इनिशिएटीव ह्या बॅनराच्या अंडर आमी आयज फ्री मेगा मेडिकल कॅम्प आयोजीत केल्लो. हितून भितर 7 तज्ञ डॉक्टर जे स्पेशलिस्ट डॉक्टर आसा, आय स्पेशलिस्ट, डायबेटीक, कार्डियक स्पेशलिस्ट, फिजिशियन, आयुर्वेदीक स्पेशलिस्ट, तशेंच फिजिओथेरपिस्ट, हे सगळे डॉक्टरांचो आस्पाव आसा. आयज कुडचडेचे खुबशे नागरीक, म्हाका दिसता आतां ऑलमोस्ट आमचो 1000भराक हो आंकडो तेंकलेलो आसा आनी एक बरो प्रतिसाद हांव म्हणपाक शकता. कारण आमी फाटले काही दीस जाले ह्या मेडिकल कॅम्पाच्या तयारेक लागिल्ले आनी सेवा भाव ह्याच हेचेर फिलॉसॉफीचेर आमी हो मेडिकल कॅम्प आयोजीत केल्लो. कित्याक रोहन देसाय इनिशिएटीव तुमी जाणा आसतले, फाटले दिसाक आमी स्कूल भुरग्यांक काही आयटम्स वितरीत केल्ले. तेच्या मुखार आयज आमी हो मेडिकल कॅम्प आयोजीत केल्लो आनी हेज्या मुखारय आमचे खुबशे इनिशिएटीव आसा जे कुडचडकारा खातीर प्रामुख्यान आमी करपाचो आमचो यत्न आसा. आमचे बरोबर आमची फूल जी टीम आसा रोहन देसाय इनिशिएटीव हेच्या अंडर, जे आमचे सगळे म्हजे मित्र आसा आनी आमचे बरे मागपी आसा, त्यांच्या सहकार्यान हो सगळो आमी जे कार्यक्रम आमी घडयतात ते त्यांच्या सहकार्यान आनी आमच्या लोकांचो प्रतिसाद, जे कुडचडकार आमकां प्रतिसाद दितात आनी तांची जी आपुलकी आमकां मेळटा त्या आपुलकेच्या जोरार आमी हें काम कुडचड्यार सुरवात केल्या. असो मेडिकल कॅम्प आनी ओन्ली कुडचड्यार म्हणल्यार एक आमच्या शहरां भितर जाता. लास्ट टायम थोड्या आनी वेगळे वार्डांनी केल्ल्या किंवा तशें कितें तें कशें आसा, मोस्ट इम्पॉर्टंट आसा की खंय तरी सुरवात करपाची. आयज आमची आमचो पयलो मेडिकल कॅम्प. तसो हांवें म्हणून पर्सनली आमी एक मेडिकल कॅम्प काही वर्सां, एक 4 वर्सां पयलीं हांवें काकोडे हांगा केल्लो आनी तशें ब्लड डोनेशनूय कॅम्प केल्ले. पूण आयज आमकां अशें दिसून आयलें की संपूर्ण कुडचडकारा खातीर एक इंट्रोडक्टरी असो हो मेडिकल कॅम्प
हो करचो आनी त्याच विचारान आमी हो आयज मेडिकल कॅम्प केला आनी हेजे मुखार आमी आतां सद्या आमची प्लॅनिंग स्टेजीचेर आसा. अशे आमचे खुबशे इनिशिएटीव आसतले जे तुमकां टायम मुखार येता त्या टायमार तुमकां कळत रावतले. आमी पळयतात की स्ट्रेस टेस्ट किंवा इको टेस्ट आसा जो बरो म्हारग आसता, पूण जो आमचे देसाय डॉक्टरान सांगला त्या भशेन लोकांक जर जाय जाल्यार ते स्ट्रेस टेस्ट किंवा इको टेस्ट आयज हांव मुद्दमून सांगपाक सोदता जे ह्या मेडिकल कॅम्पाक आयज जे कुडचड्या वयले लोक आमचे जे पेशंट जे आपले हेल्थ चॅकअप करपाक आयिल्ले तांकां फ्री मेडिसीन दिल्या. प्लस आमी तांची ECG हांगा काडल्या, कोणाक हार्टाचे प्रॉब्लम आसा म्हणजे प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटा, सगळे पेशंटाची ECG केल्या. कोणाक तेजे मुखार वचून इको टेस्ट करपाक जाय, स्ट्रेस टेस्ट करपाक जाय, ही आमी फ्री सर्वीस पेशंटा खातीर लोकां खातीर आमी उपलब्ध करून दिल्या. सो ज्यो हेर गोष्टी म्हणजे ज्या हेल्थाच्या अंडर ज्यो काही गोष्टी ज्यो तांकां लागतात तांकां एक मदतीचो हात, एक हेल्पिंग हँड म्हणून, कारण सगळेच लोक मडगांव पणजे वचून आपल्याक जाय तशें हेल्थ चॅकअप करपाक शकना आनी जेंकां हें शक्य ना तांचे खातीर ही सवलत म्हणून आमी आयज हो कार्यक्रम सुरू केला आनी ही सर्विसीस आमी अवेलेबल करून दिल्या कुडचडकारां खातीर. हो जे जेंकां गरजूवंत लोक आसा तांचे खातीर आमी हे उपलब्ध करून दिल्या. दोळ्याचेय हांगा आसा, सो दोळ्याचे आसा, तांकां वखलां, तांचे दोळे चॅक करून तांचे नंबर चॅक करप, हे सगळें म्हणजे जे आमचे स्पेशलिस्ट आसा त्या स्पेशलिस्टाच्या अंडर जो कितें ट्रिटमेंट लागतलो तो फ्री सर्विसीस म्हणजे तांकां फ्री म्हणून आमी उपलब्ध करून दिता. म्हाका कितेंय कमी पडलें जाल्यार माफ करचें, कारण जे कितें आसा क्लासरूम जशें आसा तशेंच तुमकां हांवें दिल्या. तयारी काय करूंक मेळना कारण पावस खूब आसा. बाग जर भायर बी काडिल्ले जाल्यार क्लासरूम व्हडले आसताले, बरें मेळटा आशिल्लें. रोहन देसाय इनिशिएटिव्हा खाला आज हो मेगा मेडिकल कॅम्प आसा, लोकांचोय बरोच प्रतिसाद मेळटा. कशें दिसता? आयज पळयलें जाल्यार बरें दिसता आनी खुबशे लोक जाले म्हणल्यार प्रत्येक मनीस आतां आपलें जिवन आरोग्य कशें दवरपाचें त्या विचाराचें आसता आनी आज फ्री हो मेडिकल कॅम्प बाब रोहन देसाय हाणें दवरले बद्दल आमकां खूब बरें दिसलें. कित्याक थोडे मनीस अशें आसता की तेंच्यान खुबशे प्रॉब्लेम जावन तपासपाक तांकां जायना आनी त्या आदाराचेर ते थोडे खंयचो तरी आदार मेळचो आनी आमचो बाब रोहन देसाय ताणें हो आदार दिलेले आहा आनी हेजी बेनिफीट लोकांनी घेवचें म्हाका दिसता. रे बाब, आयज जो रोहन देसाय इनिशिएटीव जो मेगा मेडिकल कॅम्प आसा लोकांचोय आमी प्रतिसाद पळयता, कितें खरोखरच एक उमेद येयली. आमी सकाळच्यान पळयताले जे कॅम्पाक लोक येतालो तो लोकांचो प्रतिसाद पळयलो जाल्यार भरघोस लोकांचो प्रतिसाद हांगसर ह्या मेगा कॅम्पाक पळोवपाक मेळ्ळो. आनीक चडशे तरणाटे धरून 70-80 वर्सांचे सुद्दां पुरायेचे मनीस हांगसर येवन आपल्या मेडिकल कॅम्प चॅकअप करून गेल्ले आसात. एक ह्या सर्वांगीण वाठाराक कुडचडे मतदारसंघाक खुबशे लोकांची जी अडचणी आसात तेचेर मात करपा खातीर रोहन देसायान जे इनिशिएटीव घेतला की फिटनेसा खातीर लक्ष दवरपा खातीर आनीक अशेंच तेजें कार्य सदांच चालू आसून जे पासून ह्या कुडचडे मतदारसंघाक खुबसो बेनिफीट जातलो. आयज पळयता आमी रोहन देसाय इनिशिएटिव्हा खातीर मेगा मेडिकल कॅम्प आसा, लोकांचोय बरो प्रतिसाद मेळटा. कशें दिसता आमकां? हेल्थाची खूब गरज आसा हेल्थाची, म्हणून तेणी रोहन देसाय इनिशिएटीव घेवन तेणी मेडिकल कॅम्प आयोजीत केला. एका मना काडल्यातल्यान देव बरें करूं म्हणटा, सगळ्यांक बेनिफीट जावचो, कुडचडे वसल्या सगळ्या मेडिकल लोकांचो लाभ घेवचो.